हांव एन्थनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला आंबेली. जायते फावटी म्हजे बगलेक जावं चेडे जावं चेडवां केन्नाय येताय आनी आपल्याक एक डिफिकल्टी सांगताय लग्नाचेर, अबावट मॅरेज. थोड्या कडेन डिले जाता, थोडी कडेन एक बरो भुरगो मेळटो काय म्हूण रावताय. कांय कारण आसताय आंकवार उरपाक. थोडे फावटी कोणागेलो घोव भायर पडटा, कोणागे बायल भायर पडटा आनी ह्या पिरायेर भुरगेपणी केन्नाय शिकपा लागून घडये उशीर जाता काजार जावपाक. थोड्यांक घडये आपल्याक जाय तसलो पार्टनर मेळना जावन उत्ताय आनी अशी जायतीं कारणां लागून ती उत्ताय. आनी असल्या भुरग्यां लागून आमगेले एक क्रिस्तांव धर्माची जावं एक संस्था जी कॅथलीक एसोसिएशन ऑफ गोवा म्हूण आहा, ती मुखार सरले. कोणाकूय जावं, एक जावं दोग जाण जाता जाल्यार तांकां मदत करपाक, हेल्प करपाक. आनी असले हे जी आंकवार आसताय, जी कितें कारणां लागून वो एकसुरी आसताय, तांच्या पासत एक इंटरेक्शन सेशन दवरलां फॉर ऑल रोमन कॅथलीक जी आहाय क्रिस्तांव धर्माची, स्पिन्स्टर्स जावं बॅचलर्स, पूण ही वर्सां 40 आनी 5 वर्सां वयर जावपाक नेजो. सद्याक फकत 40 आनी 5 वर्सांची ही एक पिराय दवरल्या. आनी हें इंटरेक्शन सेशन जातलें मार्साचे 3 तारखेर 2024, 3 March 2024. वेळ टायम जातलो 10 ती 1. स्थान, venue, place, grace church hall, Madgaon, grace इगर्जे कडेन. डॉक्युमेंट चड कांय लागचे ना, फकत खंयचोय एक फोटो आयडी प्रूफ हाडल्यार पुरो आनी बाराबर येता आसतना एक फूल सायज फोटो हाडचो. It must be brought with you. आनी हें सगळें घडून हाडलां, brought to you by Catholic Association of Goa, CAG म्हणून. आनी रेजिस्ट्रेशन करपाक हो नंबर पळय दिला, त्या नंबराचेर तुमी फोन करूंक येता, 9404005010. परत एक पावटी दोडायता, रिपीट करता, 9404005010. तसोच आनिकूय नंबर आसा, 9923484589. परत दोडायता, 9923484589. सगल्यांनी ह्या प्रोग्रामाचो फायदो काडचो आनी दुसऱ्यांकूय सांगचें ह्या प्रोग्रामा बद्दल. पूण आदी फुडेंच मातशें तुमी तुमची नांवां आनी रेजिस्ट्रेशन ते करात. आनीक एक फावटी हें स्पश्ट करूंक सोदता, हो कार्यक्रम म्हजो न्हय, हो हांवें घडोवन हाडूंक ना. हो कार्यक्रम घडोवन हाडला कॅथलीक एसोसिएशन ऑफ गोवा हेंच्या फुडाऱ्यांनी. म्हाजो इतलोच रोल आसा हितून. म्हाका जाय हो संदेश जाता तितलो रोमन कॅथलीक क्रिस्ती धर्माच्या लोकांक आख्ख्या गोंयांत पावपाक. देखून म्हणटलो, हो म्हाजो व्हिडिओ जाता तितलो तुमी फॉरवर्ड करात, शेअर करात आनी हे म्हाजें मॉनिटायज करूंक ना हें चॅनल म्हाजें सबस्क्रायब करात, एंटनी डिसिल्वा. जाता तितल्यो अश्यो म्हायत्यो मेळपाक, बऱ्या कार्यक्रमाक हात घालपाक म्हाका मदत करात. देव बरें करूं.